हाय फ्रेंड्स, अंतुश ब्रगंजा. नमस्कार तुमकां सगल्यांक. आनी हांव तुमकां काळजांतल्यान दिनवासरान थँक्यू म्हणटा, कित्याक तुमी म्हज्या चॅनलाक सपोर्ट केलो म्हणून आनी सबस्क्रायब केले म्हणून आनी ड्रास्टिकली म्हजे सबस्क्रायबर वाडयले म्हणून. फाटीं 2 व्हिडिओ रिलीज केल्ले. तेका आमचो बाब आबेस पेरेरास डॉटर्स वेडिंग आनी आमचो बाब ग्लेन मार्टिन्स गोवाज फुटबॉलिस्ट तो आनी तेजे आबेस पेरेराचे चेडूं वेलरस वन ऑफ द बेस्ट ट्रम्पेटर. तेंचे सेकंड डेचे व्हिडिओ तुम्ही सगळ्यांनी पळयले. इवन लंडनाक अमेरिकाक तेणी तुम्ही सगळ्यांनी पळयले आनी म्हाका चॅनलाक सपोर्ट केलो आनी म्हाजे व्ह्यूज 40,000 एबव जाले म्हणून. देखून हांव सगळ्यांक तुमकां थँक्यू म्हणटा. ते एकाच व्हिडिओचेर झूप करून म्हाजे 40,000 व्ह्यूज जाले आनी तुमी सबस्क्रायबूय केले म्हाज्या चॅनलाक. देखून म्हाजे तोंडाक उतरना तुमचे उपकार आठोवपाक. तशेंच म्हाज्या पेनाकूय तांक ना तुमचे उपकार आठोवपाक. पूण हांव एकूच करूंक शकता तुमकां. आय कॅन प्रे फॉर युअर हेल्थ. दोज वे हेल्प टू इन्क्रीज माय सबस्क्रायबर्स आनी म्हाका कोणें सबस्क्रायब केला आनी इन फ्युचरूय कोण म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करतले तेंकां आय वील प्रे. हांव मागतलो देवा कडेन फकत हेल्थ, सावध. पयशे न्हू. अरे पयशे कितें? पयशांनी तुज्यान सावध विकती घेवपाक जायना. Can you buy health with money? No. But if you are having good health, you can do wonders. तुझ्यान पयशांचे पयशे करूं येता मारे. मेन थिंग तुका हेल्थ विकतें घेवंक जायना. तुका दूड आले जाल्यार हेल्थ विकतें मेळना तुका. पूण तुका तर हेल्थ बरें आहा जाल्यार तुज्यान वंडर्स करूंक जाता आनी तुज्यान कितलेय दूड करूं येता. सो आय प्रे फॉर युअर हेल्थ टू गॉड. हांव देवा कडेन मागतलो जे कोणी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब केल्या न्हू तेंकां टू गिव गुड हेल्थ. तेंकां फकत सावध दिवपाक आनी कोणूय म्हाजे ह्या फुडेंय चॅनलाक सपोर्ट करतले पळय अंतुश ब्रगंजा ऑन यूट्यूब तेंकांय हांव देवा कडेन मागतलो फकत सावध दिवपाक. देखून सगळ्यांक तान वन्स अगेन काळजांतल्यान हांव दिनवासान थँक्यू म्हणटा. तशेंच एक धाकटुलें कांतार आयका म्हज्या. धाकटुलें ही 2 लायनीची. आय एम नॉट ए सिंगर रे. हांव बेश्टो सादो मनीस रे. आय एम नॉट ए सिंगर. पूण म्हाजी कांतारां ती धाकटीच पूण पडदे के पिचे म्हणटा तशें पड्ड्या फाटल्यान म्युजीक नासतना. गमलें न्हू. धाकटुलें आयका. पूण कितें डिजाफिना जाल्यार रॉंग जाल्यार तापोनाका म्हाजेर. हांव दाखयता रे तुमकां. एकूच धाकटच 2 उतरांचे. रॉंग बा जाल्यार डिजाफिना जाल्यार तापशा बी. आयका. देवान म्हाका पावर दिल्यार परत हांव जल्माक हाडटलो म्हजें ब्युटिफूल सुंदर गोवा. देवान म्हाका पावर दिल्यार परत हांव जल्माक हाडटलो म्हजें भुरग्यापण आयलें गोवा. झाडां माडांनी भरलेले आमचे गोंये भुमीपुत्रांनी येवन केला मेये. काजिनो घालून मांदोवीचें उदक जाला काय. कोण म्हाका दित काय खूंय म्हाका मेवत काय म्हाका आदलें गोंये जाये. कोण म्हाका दित काय खूंय म्हाका मेवत काय म्हाका आदलें भुरग्यापण आयलें गोंये जाये. झाडां माडांनी भरलेले आमचें गोंये भुमीपुत्रांनी येवन केला मेये. काजिनो घालून मांदोवीचें उदक जाला काय. कोण म्हाका दित काय खूंय म्हाका मेवत काय म्हाका आदलें गोंये जाये. कोण म्हाका दित काय खूंय म्हाका मेवत काय म्हाका भुरग्यापण आयलें गोंये जाये. फ्रेंड्स, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां पळय आमचें आतां भुरगेपण हांव केन्नाय तो नियाळ करीत म्हज्या भुरगेपण आयलो खूब दूख दिसता. म्हाका खूब दूख दिसता. आमचें तें भुरगेपण आमी चाललें न्हू. आतांच्या भुरग्यांक नशीब ना तें मेवपाक. नशीब ना. आमी बरे दीस जाल्ले. कित्याक तेन्ना असले मतलबी लोक नासले. हे भुमीपुत्रा गोंयांत नासले आमच्या टायमार. आनी अशें आसतालें पळय गोंयांत आमचें इतलें क्लीन आसतालें. व्हडली वास्ट भाटां
आनी तातूंत फकत माड आनी तातूंत आंब्याची तोरे आंब्याची झाडां जशे मालकुराद देन निकला आपोस देन मुसोराद तेन्ना कोण केअर करनालो रे मुसोराद आतां अशे लोक केअर करता मुसोराद आंब्याक कळ्ळें न्हू आनी मालकुराद सारके झाडार पिकोन पडटाले दुकरां पासून आयनासली गमलें तुमकां इतले दादोसकान आहले दादोशी आहले त्या टायमार सगळे लोक जानवरां पासून दादोशी आहली तशेंच पणस वयर कावडे पोकोत्ताले आनी बरे पासून पणस झाडार पिकोन पडटाले कोणूच व्हरोन आहले दुकरां पासून आयनासली इतली दादोसकाय आहली आदल्या तेंपार पूण आतां एक नाल्ल पडलो जाल्यार सकाळीं उठोन मेवतालो पळय पयत रावता सारके सोंशे कहे नाल्ल पडटलो झुक्कून वचून धांवन मात वचून हाडटले आनी दुसरे त्या तेंपार कितें आहलें पळय वास्ट प्रॉपर्टी फकत माड आनी घरां ही नासली अरे एक घर हिंगा जाल्यार दुसरें घर 100 मेत्रां पयस घरां सगळी वास्ट प्रॉपर्टी तितून आंब्याची झाडां पणसाची झाडां दुसरें फुलांची झाडां बगून विल्ला आनी ते पळोवपाक इतलें सुंदर दिसतालें पूण आतां तो तें पुरोंक ना आतां हे लॉक्सर पळय लोटोन येयले आमच्या गोंयान आनी तितून गोंयान काबार जाले पयलें कितें आहलें सामकें स्ट्रीक आहलें हे भायले भुमिपुत्रा बाय येवपाक गोंयान एलाव नासले कित्याक ते तर येतेले जाल्यार तांकां सारकें बरें स्ट्रीक आहलें तेजें वॅक्सीन कोत्ताले हें कोत्ताले रेजिस्टर कोत्ताले तशें आहलें इवन आमचे गोंयकार पासून जे पळय बॉम्बे आनी हूंय काम कोत्ताले न्हू ते एप्रील मेयाच्या म्हयन्यान येवपाक तांकां पासपोर्ट दाखय म्हणटाली तेन्ना आधार कार्ड नासले पासपोर्ट आनी ते कोणें ना ते कितें कोत्ताले चोरयां मागीर वयल्यान काणकोणच्यान दोंगरांतल्यान देंवन येताले एक तशें देंवन येताले आनी मागीर तशेंच वयताले मिराज ट्रेनीन देंवताले आनी तशें खंय तरी चलोन येताले आनी परत तशेंच चलोन वयताले इतलें स्ट्रीक आहलें पूण आतां कितें आतां दार उगडें कोणूय यो एनी टॉम डिक एंड हॅरी म्हण देखून कितें जालां पळय हे भायर किरमी कोत्ता आनी आमच्या गोंयान येवन लिपता आनी मागीर पुलीस तांकां सोदता अशें जालां आमचे गोंयकार क्रिमीदर ना गमलें न्हू गोंयकार क्रिमीदरूय न्हू आनी वायट पुलीस आनी गुंडाय न्हू हे भायर क्रिमी मारता आनी येवन गोंयान लिपता भायले येता आनी आमच्या गोंयच्या चेडवांक रेप कोत्ता अशी कितल्योच केसी जाल्या गोंयकार कोण ना गोंयकार आमचे शांत सारके सुसेगाद गोंयकारांचे लायफ फकत खावप जेवप पिवप आनी आराम करप इतलेंच आनी आमी वर्रात गोंयकार तशें आतां सगळें चेंज जालां अशें आतां भुमिपुत्रा पळय अशें सगळ्या घरांनी भोंवता ते तुमी पळयलां सकाळीं फुडें भोंवता कचरो हाडपाक तूं रातची एक बियर पी आनी ती बाटली भायर दवर दुसरी ती हाली बाटली मेवताले पळय तूं मेवपाक ना येयली हय नासले पयल्या तेंपार कितें आहलें पळय रे आमी व्हडली बाणांनी उदक तापयताली हेजी कॉपर हे रे पॉट व्हडले ते आतां विकूंक गेले ते 25-30 हजार मेवता एक हेजे कॉपर पॉट ते मडकी म्हणटाले ताका तितून आमी उदक तापयताली सकयल लांकडां घालून तेन्ना लायट बायट आहले नासले गिजर बिजर उदक बांयचें हाडून तितून घालप नवूय नासले रे आनी ते सकयल लांकडां घालून तापयताले तें उदक मागीर सगळे बालदेन घेवन सगळी फॅमिली मेंबर न्हांवताले आनी ती बालदी तुयेन ती आमची मडकी तुयेन ओतताली रातभर दुसरे धुवन पत्ते कोणूच ओतनासले दुसरे आमचे आयडनां धुता तोस म्हण आहले अशें पितूचे ते तोस्तान व्हरोन आयडनां दवरताले भायर फाटल्या दारांतल्यान ती मागीर धुताली हें करून आख्खी रातभर थिंगा ओतताली कोणूच व्हरोन आहले पूण आतां कितें तूं हाली बॉटल दवरलें उदक बेश्टें उदकाचे पासून तर आतां पळय हय पळयलां 18 जून रोडार कितें सांगो हें पळय लॉक्सर येयला न्हू आमचे हेचेर गोंयचें नांव पिड्यार करता असो एक इन्सिडंट सांगता धाकटुलोच एक दीस हांव उबो आहलो थिंगा गाडयेन बसलेलो आहलो 18 जून रोडाक एडवोकेटाक रावतालो पळय जाल्यार ते फॉरेनर मरे आतां आमचे गोवा पळोवपाक येता न्हू कितें म्हणून घेवन वयताले ओले हे वशीक पळय कितें म्हणटलो ते फॉरेनर येयल्या फाटल्यान बॅग लायल्या आनी तेजे सायडीन ती बॉटल आहा रे उदकाची बॉटल आहा कितें अरे एक धाकटो चेडूं गांठी ताका येता आनी हात लायता आनी ताका वॉट हॅपन तो म्हणटा बाटलेक दाखयता म्हणजे कितें तें उदक पी आनी बाटली उडय आपूण वता ती असलें लायफ जालां कितें रे नांव पिड्यार मरे गोंयकारांचें आनी गोंयकारांक पळय सगळे भिकारी दाखयले वचत थिंगा भिकारी दाखयल्या आमी गोंयकार भिकारी एकलो पासून गोंयकार भिकारी आहा पयले म्हाज्या भुरग्यार पडार भिकारी कहले आहले जाणा तूं मोदाचे भिकारी आहले गोंयकार मोदाचे भिकारी कळ्ळें ते सांगता बुधवाराच्या ते कितें करताले भिकारांचो दीस म्हण आसतालो ते येताले जावं बायलो आनी दादले एकलो दादलो आहलो बायलो कितें येताले आमच्या दारां आनी तेन्ना पयशे घालनासले तांदूळ घालताले ते तांदूळ व्हरताले एक दीस ताका आमचे मायनी चाललें तूं कित्याक भीक मागता अशें
तेणे कितें सांगलें, मोदाचो रे भिकारी, तेणे कितें सांगलें, आपणाचो चेडो म्हणलो भायर गेला, आपणाक पयशे धाडना, देखून तेजी लॉज काडूंक जाय म्हणून आपूण भिकेक भोंवता. दुसरे बायलेक विचारले भिकारणीक, तूं म्हणलें कित्याक भायर जाता, आपणाचें सून म्हणल्यार आपणाक केअर करना, त्रास करना, तिजी लॉज काडूंक जाय देखून आपूण भिकेक म्हणून. म्हणजे गोंयकार भिकारी मोदाचे सारके. खरें म्हणल्यार गोंयकार भिकारी न्हू. गोंयकारांक आमकां कोल्ली जाल्यार घरां आसता, कांय ना जाल्यार मुणकार म्हणून आसता भाटकाराच्या प्रॉपर्टीन, आनी शेतांय आसता. शेतां वरात रोवन जावं सगळे शेतूच न्हू, भातूच न्हू, कोणगां भाजी, तांबडी भाजी, धवी भाजी, भेंडे, वांयगी सगळीं रोवन आमचे गोंयकार जियेता अतले. पूण आतां कितें, आतां कितें तुमी जाणा न्ही, आतांचो तेंप आनी हें करून आतां सगळे भरल्या ते गांठी. आनी ते आनी कितें म्हणटलो, ह्या फुडें आनी गोंयकारांक येना रे बाबा, आनी ना. आनी आमचे गोंयकार पळय सगळे गेल्या न्हू लंडनाक बा, तेंची घरांची पासून आतां ते दिल्लीवाले येवन कब्जा घेत म्हणून भिरांत कितें म्हणून कोत्तलो कोण ना पळय. घर बंद आहा, मामी डॅडी मेलो, ती लंडनाक आहा, ती घर बंद आहा. असो एक दीस दिल्लीवालो येतलो, बॉन्सर घेवन येतलो, कोणाक पुलिशेक एकठांय करून दवरतलो आनी तेजो कब्जा घेतलो. मागीर गोंयकार येता तेन्ना ताका भायर रावचो पडटलो आनी मागीर केस घालची पडटली. तो गोंयान काबार रे बाबा, काबार रे. गोवा इज गोवन completely gone. Okay friends, thank you so much for listening me, and once again subscribe my channel, and those who कोणी subscribe केला तिंका फरेंच I'll pray for their health, and God will bless you. So in the name of बाप, स्पिरीट आनी पुत्र हांव तुमचेर आशिर्वाद घालता. पूण हांव पाद्री न्हू, हांव एक सादो मनीस रे, जाल्यार तुमी म्हाका कुमसारा घेवशा. ओके, एनी फ्रेंड, जस्ट जोकिंग. Take care and God bless you.